The deaths and injuries to devotees at the Devi Larai Zatra at Shirgam, Bicholim has been received with shock and disbelief. Politicians across the board have condoled the death of the victims of the stampede. A call has been received from Prime Minister Narendra Modi, who has offered all help to the state. Opposition has named this as complete failure of administration, especially public health and emergency services. They blamed the police for failure at crowd management and said that SP cannot conduct the inquiry. कशी हेल्थ कंडिशन आता 13 जण जास्त इंजर्ड जाल्ले आसा, तांकां तकलेक मार लागिल्ले आसा, सगळे व्हेंटिलेटराचेर आसात आनी रिकवरी आसा. जेन्ना सकाळचे 1-2 तासांच्या पयलींच्यान आतां रिकवरी बरी आसा, सगळे बरे जातले अशी अपेक्षा आसा. काही जे आनी इंजर्ड जाला ते म्हापसा जिल्हा हॉस्पिटलांत आसात. देवीचे कृपेन परत सगळे ठीक जातले, तांकां बरें आरोग्य मेळचें, बेगीन बरें जावचें अशी आमी प्रार्थना करता. हो ह्या जात्रेचो म्हाका दिसता कितले पयलो इन्सिडंट आसा की अशे तरेचे काही आमी लोकांक हें केल्ले आसा. आनी हो दोश आमी कितें एक्झॅक्टली ह्या संदर्भात कितें जालो ताची उगड जातल्याची कारणां कितें आनी ती कारणां सोदून हाच्या फुडें अशें जावचें न्ही अशी सरकारानूय निश्चितपणे सरकार आनी तांच्या एडमिनिस्ट्रेशन काळजी घेतलो असो विश्वास आसा. काही गोष्टी घडपाच्या त्यो आमच्या हाता भायर आसतात, परंतु अश्यो ताची पुनरावृत्ती जावची न्ही हाची खबरदारी आमी सगळ्यांनी प्रशासनानूय घेवंक जाय, देवस्थान समितीनूय घेवंक जाय. देवी लहराईचे जे स्थान आहा ते श्रद्धा आसतात, लोक लाखो हजारो आनी जाग्याची वाटेची सगळे कमी आसता आनी तातूंतल्यान कशें सुरळीत हे सगळें फुडें व्हरप हे ह्या दोगांनी सरकारान देवस्थान हाज्या फुडें ठरोवंक जाय आनी ते ठरयतले अशी अपेक्षा आसा. हांव जे मृत जाल्ले आसात तांकां श्रद्धांजली दिता, जे एडमीट आसा ते बेगिना बेगीन बरें जावचें अशी देवी कडेन प्रार्थना. आतां पर्यंत 6 जाणांचो मृत्यू जाला, 6 जाण वायट जाले आनी बाकीचे जे पेशंट आसा ते 14 जाण पेशंट आसा तांकां एडमीट केल्ले आसा जीएमसीन आनी तातूंतले 6 जाण आसा ते मातशे क्रिटिकल आसात आनी बाकीचे आसा ते स्टेबल जावपाक लागलेले आसा. जे अचानक काही आजिलो किंवा म्हापसा थंय जमता तांकां जर हें जर जाता कळटा की पेशंटांक शिफ्ट करपाचो ते इमिजिएटली सगळे शिफ्ट करता. आनी ह्या घटनेची नोंद पंतप्रधाना पासून सगळ्यांनी घेतलेली आसा आनी तांच्यांनी सगळी जी जाय ती मदत आनी त्याच बरोबर तांकां कितें सपोर्ट प्रायम मिनिस्टर फोन केल्लो दिसता मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां की प्रायम मिनिस्टरांनी फोनूय केला, त्याच बरोबर तांच्या ऑफिसी परत एक फुडल्यान मॉनिटर केल्लो. सपोर्ट सगळो फूल सपोर्ट. ही घटना असाराई देवळा कडेन घडल्या ती अत्यंत दुःखदायक घटना आसा. लोकांनी कंट्रोल करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर लोकांनी ह्या जात्रेक उरिल्ले 3 दीस गर्दी न करपा खातीर आपूण थंय वचपाचें तात्पुरतें स्थगीत करा आनी जेन्ना सगळें सिच्युएशन नॉर्मल जाल्या नंतर जे तुमकां पोड ओटी ती राख जी आसा त्याची ती लावपाची आसा ते सगळें करपाचें आसा. तें करपा खातीर फुडल्या 6 दिसांत टप्प्याटप्प्यान कार्यरत रावा. एकदम गर्दी करून थंय वचचें न्हय अशी म्हजी नम्र विनंती. लोकांक मागणी लोकां कडेन सगळे आमचे पॉलिटिकल लिडर्स सगळ्यांनी एकठांय जावन प्रत्येक गांवांतल्या लोकांक हो संदेश पावोवचो जेणे करून जे कितें थंय जालां आपत्ती कारण हें जालां तेका कंट्रोल येतलो. परत एकदां देवी कडेन मागता की सगळ्यांक बरे विचार शक्ती दिवन सगळ्यांचे गोंयच्या लोकांचें बरें कर, देव बरें कर. आनीक आज आमी जेन्ना पेपर वाचलो तेन्ना आमी पयलीं पळयलें की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर आनी ड्रोन्स लहराई जात्रे खातीर सरकारान युटिलायज केल्या, तांकां कामाक लायल्या. आनी ताजे मागीर आयकूंक येता की पयलेंदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या, कितलेशेच लोक सिरियस आसात. आतां हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. आनी हो सरकार इज अ सरकार ऑफ फोटो ऑप्स की पब्लीक आपली इमेज मॅनेजमेंट करप
आणि पब्लीक परसेप्शन मॅनेज करपाकूच सरकार आसा. एक्च्युअल गव्हर्नन्सान सरकार इन्वॉल्वूच ना जाल्यार हे 1000 पुलीस ऑफिसर गेले खंय, आशिल्ले खंय ते, जेन्ना हे जालें तेन्ना खंय गेले ते, आशिल्ले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आता आमकां आयकूंक येता की SP पुलीस इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो म्हणून. SP पुलीस कसो इन्क्वायरी कंडक्ट करूंक वता? कायद्या प्रमाणे SP इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस, and such a big event comes under the district administration, not under an SP. So जो मनीस गिल्टी आसा तोच आता इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो. अरे गोंयचे लोक ते सगळ्यान व्हडलो भावार्थ आशिल्ले लोक हे, आणि ते तर भायर पडटात. एक सरकाराचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर थंयचे लोक जे आशिल्ले ते सांगतात की एक राजू रॉंग जाग्यार लायलो म्हणून, आणि ताजे खातीर हें जालें म्हणून. दुसरे कडेन एक खंय तरी शॉर्ट सर्किट वायर देंवली आणि थोडे लोक थंयच आगताक काबार जाले म्हणून. सो हें सगळें पळोवप कोणें आशिल्लें? सरकार खंय आसा हो? हें लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्लें आहा आनी पब्लीक हेल्थ आनी इमर्जन्सी फेल जाल्लें आहा. पयली सुवातेर म्हणल्यार इट्स वन ऑफ द मोस्ट ट्रॅजिक थिंग दॅट इज हॅपन. जी घडली गजाल आज ज्या लोकांची आज आमचे जे भाविकांचो जो जीव गेलो ते पळयत जाल्यार खूब दुखाची गजाल आसा. म्हाका दिसता प्रत्येकाच्या फॅमिलीक ज्या लोकांचो जीव गेलो, ज्या भाविकांचो जीव गेलो तांचे कडेन आमचे प्रार्थना देवा कडेन करतले, आमची सहानुभूती आसा. आनी म्हाका दिसता खंय तरी आज जी घटना घडली ती अवॉयड करपाक शकताले काय हो मोठो एक प्रश्न आज निर्माण जाला. गोंयच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. आनी जर सरकारान फाटले 3-4 दीस जेन्ना सांगिल्ले की काय गजाली आमी केल्या म्हणून, पुलीस डिप्लॉय केल्या, ड्रोन्स डिप्लॉय केल्या, जाल्यार वाय दॅट फेल्ड? देर वॉज नो एक्झिट प्लॅन फॉर द एम्ब्युलन्सीस. देर आर मायन्स वीच आर ऑपरेटींग देर. तांचो मायंड जो ऑपरेट करता थंय तांचे रस्ते वेगळे आसा. तातूंतल्यान एक जर देवळा कडल्यान जर कितें एमर्जन्सी जाली जाल्यार एक मातशी माती घालून जर एक बारीकसो रस्तो केल्लो जाल्यार एम्ब्युलन्सांक एक्झिट करपाक बरें जातलें आशिल्लें. पूण इट हॅज एक्सपोज डिझास्टर मॅनेजमेंट बाय दी गव्हर्मेंट. आय थिंक आमी आज ब्लेम गेम करून काय अर्थ ना. आनी म्हाका दिसता गरिबांची जी लायव्स आसा दे डोंट मॅटर. कारण VIP मुवमेंटाक जेन्ना काय गजाली घडटा, VIP दर्शन आसूं किंवा VIPंचे ज्या तरेन तुमी काळजी घेता ती काळजी सामान्य नागरिकांची, सामान्य भाविकांची कित्याक केली ना, जाली ना, ही मोठी गजाल आसा. आनी वेन वी आर टुडे सेईंग वी हॅव डिप्लॉयड टेक्नॉलॉजी, ड्रोन आनी हे वेगळे, देर इज समबडी वॉज मॉनिटरींग. 1000 पुलीस आशिल्ले जाल्यार ते पुलीस आशिल्ले खंय डिप्लॉयड आशिल्ले, थंय 2गूच जाण कित्याक आशिल्ले? हे मोठे प्रश्न निर्माण जाले. आनी ही प्रश्नचिन्नाची उत्तर सरकारान मागना ह्या स्टेजीर. कारण सरकार इव्हेंट करता आसतना खूब गजाली करता, पूण देवी लहराईची जी जात्रा आसा ती फक्त शिरगांव गांवा पुरती मर्यादीत ना, ती प्रत्येक होल गोंया पुरती, गोंयच्या भायलेय भावीक थंय येता, वर्सान वर्स एकदां जाता. आनी ज्या तरेचे अरेंजमेंट आमी बाकीच्या इव्हेंटांक पळयले, वेर पीपल थिंक दॅट इज अ ट्युरिजम रिलेटेड इव्हेंट, थंय तुमी करता मॅनेजमेंट, आनी हियर यू डोंट डू दॅट. Like, subscribe and get notified.